हांव दोनूच उतरां सांगता तुमकां. पयलें म्हटल्यार आमच्या गोंयान रिलीजन बेज केन्ना अशी झगडी खंयसरूच जाल्लेली ना आनी सगळे आमी एक युनिटीन रावलेले आसा, पिसफूल रावले आसा. गोवा सगळ्यांक आवडटा बिकॉज एक तरेची शांतता आसा म्हणून लोक सगळे हांगासर गोंयान येवपाक सोदता. त्यामुळे ही शांतता राखपाक आतां सोशल मिडिया आसा. दुसरो पॉयंट म्हाजो कितें आसा, सोशल मिडिया खातीर आमकां मेसेज मेळटा पण त्या मेसेजीचेर कमेंट खूब जाणांचे येता आनी ते मुद्दम थोडे जाण कमेंट अशें घालता की तुमच्या आंगान उजो पेटोवंक जाय म्हणून, म्हणजे तुम्ही परत कमेंट करूंक जाय आनी मागीर ती झगडी खंय तरी वाडोवंक जाय म्हणून. सो अशें लक्षांत दवरा की एक इश्यू आमी लिगली हँडल करताच पण तेज्या भायर सोशल मिडियाचेर आमी वचोन आमची मायंड आमी पाड करूंक जायना. आमी बऱ्या तरेन तो इश्यू हँडल करूंक जाय लिगली आनी ज्यो प्रोसिजर आसा त्या प्रमाणे आमी हँडल करुया आनी अशेंच फुडें एकजुटीन हार्मोनीन आनी एक गोवा पिसफूल आसा ती शांतता ती मेंटेन करूया. बिकॉज हे थोड्यांचे पॉलिटिकल इंटेन्शन्स असता ते हार्मोनी डिस्टर्ब करून भितर डिवायड करून. बिकॉज जो आता गोव्यान जे खुबशे इश्यूज जे चाललेले आसा ते लँड रिलेटेड आसा आनी तेजेसून डिस्ट्रॅक्शन्स करपा खातीर खुबशे इश्यूज येता. आता नाव घेना कितले इश्यूज आसा ते पण तुमकां खबर आसा की फाटल्या दिसांनी कितें कितें न्यूज जाल्लेलेच. सो आमी सगळे एक रावंक जाय. होच मेसेज सगळ्या गोंयकारांनी धरूंक जाय आनी सोशल मिडियाचेर जे बॅड कमेंट्स आसा तेजे पासून मातशें सावधान राहा आनी तेजे रिप्लाय करपाक वचो नाका. बिकॉज एक मेसेज तुमकां मेळ्ळा इन्फॉर्मेशन तेजेर स्टेप्स घेया बिहायंड द सीन. बिकॉज सोशल मिडियाचेर तुमी कमेंट घालीत तर तुमची मायंड पाड जाता, तुमची न्हीद पाड जाता आनी एक ते एक सायकल वयता, परत परत सायकल एक वाडत रावता. सो हेच्या पासून मातशें पयस रावा आनी एक आमी एक युनिटी दवरया आनी गोंय एक पिसफूल दवरया. थँक्यू.